पंचायतन संस्थान धारगळ ह्या देवस्थानचे अध्यक्ष नात्यान तुमकां सांगूंक सोदता। आज आमचो धारगळचो 27वा वार्षिक उत्सव गुलाल। तेन्ना हो उत्सव आमच्या उत्तर गोंयांत सगळ्यात व्हडलो उत्सव जाता। जसो दक्षिण गोंयांत कामावले जाता तसो हो आमचो उत्तर गोंयांत धारगळी जाता। आनी आतां हो गुलाल आमचो वर्ष पद्दती प्रमाण दनपारचो 3 सुरू जाता, तो आतां चालू जातलो। आनी लोक हांगा व्हड्या संख्येन येतात, सगळे उत्तर गोंयचे लोक, सगळे आपले भावीक सगळे येतात आनी ह्या गुलालान भाग घेतात।